आमचो येणारो कार्निवाल 2026चो. सांगपाचें म्हणल्यार, जीत आरोलकर आमचो आमदार हाच्या फुडारपणान आमी जायतीं वर्सां पयलो मोरजेन चालू केलेलो. त्या टायमार बाबू आजगांवकर ट्युरिजम मिनिस्टर आसलेलो आनी जितान ताका कन्विन्स करून, तेन्ना जीत आमदारूय ना आनी कोण नासलो, ताणें कन्विन्स करून ताका मोरजेन हो पयलो कार्निवाल चालू केलो. ताचे उपरांत आनी एक वर्स मोरजे जालो. ताचे उपरांत शेकीत दोन टप आमचे मोरजे आशव्या वाठारांत आमी करतात आनी आतां हो जो 26चो आमचो हें तिसरें वर्स. सो टोटल आमचे मांद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीत 5 वर्सां जिताच्या आसऱ्या खाला आनी जिताच्या आदारान आनी सपोर्टान सरकार आमकां हो कार्निवाल करपाक एक संदी दिता. आनी हो कार्निवाल जो जाता हो 17 तारखेचो, जो ट्युरिजम डिपार्टमेंट आमकां स्पॉन्सर्ड करता. तातूंत काही प्रायज आमदारान आपले आपणाचे स्वताहून प्रायज एड केल्लेले आसात, कित्याक ते प्रायज मातशे उणे पडटा, ताका लागून ते वाडोवन घातलेले आसात आमदारान आपणाच्या ओन कॉस्टांसून. सो हो आमचो कार्निवाल 17 तारखेर आसतना एक 16 तारखेचो आमचो एक कार्निवाल आसा, आमचो प्रोग्राम आसा आनी तो प्रोग्राम आमचो आशवें वाठारांत शू काफे आशवें हिंगा जातलो. हो टोटल स्पॉन्सर्ड केला आमच्या आमदारान जीत आरोलकर. तातूंत फर्स्ट डे 7 स्टार्ट जातलो. तातूंत आमी एक फेमस बँड, इंटरनॅशनल बँड हाडला, जे Black in White band, famous band. ते सगळ्यांनी ह्या बँडाक लागून सगळ्यांनी मुद्दामूच येवचें आनी तेच भाशेन ह्या बँडाचो तेंचो हें जाल्या उपरांत दुसरो डीजे आसा. सेम डे, 16 तारीख, डीजे तेरी मिको. आनी तेच भाशेन तिंगा स्टॉलांय आसतलीं आनी आमचे कोण लोकल लोक स्टॉलां घालपाक सोदता जाल्यार तेणी आजुनूय सांगपाचें. आनी आमची जी कमिटी आसा ती कमिटी मातशी एक वाजोवन दाखयता. कमिटीचो प्रेसिडेंट आसा हांव स्वताहून, रॉबर्ट फेर्नांडीस. तेच भाशेन वायस प्रेसिडेंट प्रोजय फेर्नांडीस, आमचो मिंगेल फेर्नांडीस रोजा, तेच भाशेन लाजार ब्रिटो, सेक्रेटरी जोजफ फेर्नांडीस, आमचो आयरीस डिसोजा, ट्रेजरर मॅथ्यू फेर्नांडीस, वायस ट्रेजरर एंटनी फेर्नांडीस आनी ह्या आनी जायते हिंगा आसात, तांची नांवां वाजिना, समजून घेवचें. फुडलो प्रोग्राम आमचो आयरीस सांगतलो. आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या ते आमच्या कार्नावाल हाचेर म्हायती दिवपाक. हो आमचो कार्नावाल आमच्या ऑनरेबल एमएलएन, ऑनरेबल सीएम आनी ट्युरिजम मिनिस्टराच्या आदारान हांगासर घडून हाडला. पयलेच फावट ताणें जायतीं वर्सां आदीं घडून हाडलेलो आनी आतां आपूण आमदार जाल्या उपरांत तो तसोच कंटिन्यू चालू आसा. ह्या वर्सा 2 दीस प्रोग्राम आसा, 17 आनी 18, सॉरी, 16 आनी 17. 16 तारखेर आसा तो आमच्या आमदारान स्वखर्चान प्रोग्राम दवरलेलो आसा, जशें रॉबर्टान सांगलां. आनी 17 तारखेर आसा तो ट्युरिजम डिपार्टमेंटान फूल स्पॉन्सर केल्लो आसा. पूण जी प्रायजां आमी दवरल्या, म्हणजे ट्युरिजम डिपार्टमेंटान दवरल्या, तातूंत आमी मातशे एड करून त्याचो प्रायज मनी वाडयला आनी ती हांव तुमकां वाजून दाखयता. दुसरे दीस 17 तारखेर पांच कॅटेगरी आसा: traditional, club institution, function, family, clowning and joker. First prize traditional 1,25,000, second prize 90,000, third prize 70,000, fourth prize 50,000, fifth prize 30,000. Club and institution, first prize 1 lakh, second prize 75,000, third prize 50,000, fourth prize 30,000 and fifth prize 20,000. Third category function, first prize 40,000, second prize 30,000, third prize 20,000, fourth prize 15,000 and fifth prize 10,000. Fourth category family, first prize 40,000, second prize 30,000, third prize 20,000, fourth prize 15,000 and fifth prize 10,000. Fifth category clowning and joker, first prize 20,000, second prize 15,000, third prize 12,000, fourth prize 8,000 and fifth prize 5,000. हो असो आमचो कार्यक्रम जातलो आनी मागता सगल्यांनी ह्या कार्यक्रमाक भाग घेवन हो प्रोग्राम सक्सेसफूल करचो म्हणून. सोंपोवचे पयलीं हांव पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंत हांकां. तांच्यांनी आपलो सगलो सपोर्ट आनी सहकार ह्यो आमचो प्रोग्राम हो कार्नावाल घडून हाडूंक दिला म्हणून. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो गोंया राज्याचो ट्युरिजम मिनिस्टर सर रोहन खंवटे, हाकाच लागून हो कार्नावाल आयज हांगासर जाता. तेच परी हांव हे आमच्या सगले कमिटीच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मांद्र्याच्या आमदाराक सर जीत आरोलकर हांकां. जायते प्रयत्न करून जो कार्नावाल ताणें सुरू केल्लो तो आयज पासून चालू दवरला आनी म्हाका दिसता तो हाचे फुडें चालू आसतलो, कित्याक तो ऑलरेडी ट्युरिजम कॅलेंडराचेर आयिल्लो आसा. इतलेंच सांगून आमच्या प्रेस भावांक, कमिटीक आनी सगल्यांक आनीक एक फावट देव बरें करूं म्हणटा. Thank you very much. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.